पत्रकार परिशदेक हाजीर आशिल्ल्या आमचे आदले डिस्ट्रिक्टाचे प्रेजिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, तशेंच आमचो वायस प्रेजिडेंट डिस्ट्रिक्टाचो बाब मानुएल आनीक म्हजे पत्रकार भाव आनी भयणी, आयज म्हाका खूब दूख भोगता सांगपाक. आयज हो भ्रश्ट जुमला पार्टी जी पळय आहा, बीजेपी गोंय चलयता, ती आज आमगे गोंयकारांक मात्त पूण चिंतना. आख्खे गोंयकार रस्त्यार येता, आंदोलन करता, पूण तरी आसतना हे कितें उपाय, सोल्युशन काडपाक सोदना आनी आख्ख्या गोंयकारांक काबार करपाक सोदता. आयज तुमकां खबर आहा, आख्खे गोंयभर लँड ग्रॅबिंग चल्लें आहा. ह्यो जमण्यो लाखांनी स्क्वेअर मिटर हे भायले लोकांक विकताय आनीक हे भायले लोक, हे लोधा जावं कोण भुतानी आनी कोण शर्मा वर्मा, सगळे येवन आयज आमगेले गोंय काबार करून सारके आमचे दोंगर आनी झाडां आनी सगळी इकॉलॉजी आख्खी हालोवन उडयला. सो आयज कितें जालो आहा, हांव एकूय तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकांक सांगपाक सोदितां की आयज हे पळय व्हडले व्हडले मोठे मोठे प्रोजेक्ट आसाय, 300 फ्लॅटां, 400 फ्लॅटां असले प्रोजेक्ट येताय. हे आख्खे गांव हे आमगे आमचे सारक्या सादारण मनशाच्यान ही फ्लॅटां घेवपा जाय न्ही. ही फ्लॅटां एक एक करोडाची, दोन दोन करोडांची फ्लॅटां ही आमगे गोंयकारांक घेवपाक शकनाय. ह्यो आख्खी जमनी काबार करून हे दुसरे लोक हिंगा हाण. आयज एक दीस येतलो, गोंयकार कोण म्हणटा उरपाना. गोंयकार काबार जावन हे भायले लोक आमी तांकां सर सर म्हूण तेंचे बळी वचपा पडटलें. हें मोतीन धरना आसतना हे आयज सरकार हें पळय कितें करता, हें आमगे गोंयकारांक सारकें काबार करून उडयतलो. आतां निमणें म्हणल्यार लँड ग्रॅबिंग जाता आनी ते बोटीकारांचे येयले, आमगे फिशरमॅनाचे, आमगे ट्रेडिशनल फिशरमॅन. हे आमगे फिशरमॅन म्हणटा आमगे ल्हानपणी सावन आमगे हें जाय सदां चल्लें आसा हें बिजनस फिशरमॅनाले. आज ते तांकां काबार करपाक सोदताय. म्हणजे कितें, ही पयलीं आतां लायसन्स बी आहाय तें कॅन्सल करून आतां हांव नाका तेंगे मदीं कितें आसा, कितें चल्लां तें कित्याक सरकारा आनी आमी पासपा सोदनाय. पूण हेजे वयल्यान चड आमगेलो उलयतालो आमगेलो बाब आदलो आमगेलो डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंट बाब सावियो. हांव मागता तुवें हो मुद्दो सारको एक्सप्लेन करता म्हणून लोकांक. करून बाबा आसीस, तशेंच तुमकां नमस्कार आनी येवकार. जे 18 तारीख जुनाची आमी एक रेवोल्युशन डे म्हूण मनयतात, पूण 18 तारखेर एक आमच्या फिशरीज डिपार्टमेंटान एक रेवोल्युशन हाडलां तें म्हाका दिसता हें बोटकारांक नाडपाचें की चोरपाचें तें म्हाका खबर ना. आतां आमच्या बाब डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंटान सांगलां, आसिसान, जे आयज चलता लँड ग्रॅबिंगाचें, जे कोमदाद लुगार, ते जे सरकार ब्रास जुमलाचे पार्टी सरकार हे आयज कशें जमीन विकता तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आज 18 जून एक एक वायट गजाल म्हळ्यार डायरेक्टर ऑफ फिशरीज एक नोटिफिकेशन पब्लीश केलां आनी थंय 100 व्हीआरसीज हे बोटकारांक कॅन्सील करपाक नोटिफिकेशन ऑन 18. आनी हे गोवन न्यूज पेपराचेर हांव नको जाय, आयज जायते जाण Goan news, there are papers like Herald तशेंच नवीन टायम, हांचेरूय करूंक जाय आशिल्लें. सो हाजेरूय कळता की 7 दीस any government when they give notification एक एक म्हयन्याचो टायम दिता, पूण हांचे notification only 7 days, not even 7 working days. हाजेर गमता की हे कितें तरी गडबड चल्ला हिंगा. हे हांव नको चूप गुपचूप जे आमच्यो बोटकाराच्यो व्हीआरसी विकूंक सोदता, कितें करूंक सोदता तें नको. सो 18 जून 7 डेज दिल्या. जेन्ना आमचे नदरेर आयले, when we came to know, we contacted some of the fishermen जे बोटकार आनी ह्यो ज्यो बिल्ट आहा, some of the bills are 1983, 84. आनी ते you have to trace them. आमकां स्टेक होल्डर्स, आमचो फेडरेशन आसा, तुमी आमकां कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. At least we could have trace those fishermen. कोण जे जायते जाण आमी आतां पयले जाल्यार जायते जाण सोंपल्या ते, तेंची भुरगीं आसा, all have not contacted. So we have manage to file around 10 application out of 100, which is only for this center. हे बेतुलाचे तशें बाणालीचे, आमकां कोलवाचे थोडे मेवल्या. सो आमी we have already file objection yesterday. तशेंच म्हाका दिसता जायते बार्देजाचे आसा, सिओली आसा, सालिगांव. हांव नको हे जे आमदार, हे स्थानीक आमदार कोस्टल बेल्टाचे भोव, तशेंच तांकांय खबर आसा जाल्यार नको. जायते आमचे आमदार जे हांगासून थंय गेल्ले डेवलपमेंटाक, पूण तांकां कांयच खबर ना हेचेर कितें जाता तें. कित्याक लास्ट इयर आमी एक मुद्दो हाडलो कोट्टाली जेटीचेर. जे कोट्टाली jetty they wanted to privatize. When we came to know, as soon as we came to know, Congress party तेन्नाचो हांव अध्यक्ष आसलो ते we objected. आमची टीम आयल्या, we had taken a press आनी थंयचो आमदाराक खबर दिसना. मागीर थंयचे लोक जागे जाले आनी the local panchayat interfered and they made sure it was stop. तशेंच आमचे कुडबण हांगा एक मूस आसा, मूस स्लुईस गेट, थंय सेम चल्लां, एक्वायर्ड बाय फिशरीज आनी थिंगा ऑक्शन, मुशेचें ऑक्शन करता, कमी दिता आतां फ्रिली. सो हांव नको हे न्हिदले जाल्यार हे जे आमचे फिशरीज डिपार्टमेंट वयता थिंगा गोलमाल दिसता म्हाका, कांयच ना. हे व्हीआरसी आतां हांव मागता, जे हे जे नोटिफिकेशन घातलां तें immediately they have to withdraw. म्हाका दिसता, as a party, I spoke to our president also, we will go out, we will take to a logical conclusion. आमी ओगे रावचे ना. Even if we want have to go to High Court, we will go to High Court. कित्याक हे म्हाका दिसता, जे हे पब्लीश केलां, गुपचूप केलां. They don't want to people to know. They want to cancel the VRC आनी maybe they want to sell it to डेल्लीकार ओ भिगणाकार. ते हांव नको, हे अशेंच जातलें. जे आमचे आयज लँड ग्रॅबिंग चल्लां, जे गव्हर्मेंटाच्यो जमण्यो ह्यो 20 पयशांक आनी अशें दिवपाक लागल्या न्हू, हे भितरल्यान अशेंच जातलें. सो हांव मागता हे फिशरीज डिपार्टमेंट, फिशरीज मिनिस्टर बाब निलकंठ हळर्णकर, हेजेर तुवें चवकशी करची आनी हे जे कॅन्सलेशन आहा तें बंद करचें. आनी तशेंच हांव डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज डायरेक्टरा कडेन मागता, doctor Shamila Monteiro, see, you have to protect the fishermen. जायते फिशरमॅन आहा ते जे हांगा मेल्ले आसा, तेंची भुरगीं आसात. There is one, I have got one of the grand daughters has put objection. अरे, she is young, she is something 22 years, Sanjana तारी. फाल्यां तेकाय दिसता आसतलें आपणाकूय बिजनस करूंक जाय, पूण तेंच्यो व्हीआरसी तुमी कॅन्सील करच्यो. What justice you all are giving it to the fishermen, to the boat owners? आमी तुमकां रेवेन्यू दिता कितलेशेच. पयलां आसलें, the most revenue of fish coming from Cordobona jetty. तशेंच जायते सेंटर्स आसा, वास्को आसा, तशेंच आमचे पणजे आसा, चापोरा आसा. हांवें पळयलां, थिंगा शिवोलीचे आसा कितले जाण चापोरा आनी they come into constituency of the Lobos. हांव नको, तेमकांय खबर आसा जाल्यार, कित्याक आमकां we manage to get hold of at least 10 आनी फुडें बी we will inform the other societies, other federation, if the unions in Goa like Vasco, Chapora आनी तशेंच पणजे मालीम जेटी. कित्याक जायते जाण आसा. आमी एक आनी एक शिशिनी मेवला म्हाका case. He passed away and their children are not aware of it. आपणाची पायची बोट आशिल्ली अशें आहा. आनी तुमी सरकार, you should at least, Doctor Shamila Monteiro, please, we are stake holders, catch holders of us. If you want to trace these people, आमकां खबर आसा ह्यो कोणाच्या बोटीन कोण खंय रावता. They might have change the address. You must be sending to the old address. That doesn't mean, and most of them have not got any this thing communication, either in written or somebody has tried to contact them. These are the, it clearly shows on the letter written, हे objection घायला तेजेर तेमी सांगलां, we have not, आनी टायम मागला आमकां तेमीच. So it is injustice you are doing. Doctor Shamila Monteiro, please look into this matter and immediately cancel this notification. Give them time. There are lot of boat owners, they have passed away, their heirs are there. They might want, they might be abroad. फाल्यां जेन्ना गोंया येता, तेंचो पायचो, आवयचो हो धंदो चलोवपाक तांकां रायट आसूंक जाय. देव बरें. फिशरमॅनाक